कुल्ल्यांचे तोणाक। आयज करया कुल्ल्यांचे धबधबीत तोणाक। पयलीं कुल्ल्यो धुवन घेतल्यो आनी कायल दवरली आनी तेल घातलें भितर। इल्लीशी लसूण उडयली। लसूण तांबडी जाली म्हणटकूच 2 कांदे चिरून घातले। कांदे भाजले की भितर 2 टमाटां चिरून घालपाची। टमाट बरे भाजून मऊ जावंक जाय। टमाट मऊ जात येयले की मागीर सोय घालपाची। आनी 1 अर्दो चमचो हळद पावडर घालपाची। हे सगळे बरे मिक्स करून घेवपाचे आनी बरे भाजून घेवपाचे। बरे भाजले की मागीर गॅस बंद करपाची। भितर मसालो घालपाचो, आपल्याक जाय तितलो घालपाचो, तीख जाय जाल्यार चड घालपाचो आनी थंड जावंक दिवपाचें। थंड जालें म्हणटकूच मिक्सराच्या आयदनान घालून वांटून घेवप। आतां एक तोप गॅसीर दवरून भितर तेल घातलें थोडें। तेल तापतकूच थोडी लसूण धाडून घातली। लसूण मातशी भाजली म्हणटकूच कांदो घालपाचो एक चिरून मोठोसो। कांदो बरो तांबडो जात येयलो म्हणटकूच भितर कुल्ल्यो आनी वांटप घालप। मिक्सरान उदक घालून तें घालपाचें भितर। आपल्याक जाय तितलें पातळ करून घेवपाचें। दाट जाय जाल्यार दाट दवरपाचें। आनी मातशें धांपून दवरूंक जाय। खतखतो येयलो म्हणटकूच भितर 4 सोलां उडोवपाचीं आनी थोडें मीठ घालपाचें। आनीक मातसो खतखतो येवंक दिवंक जायो बरो। बरो खतखतले बरें शिजले म्हणटकूच मागीर ओली कोथमीर घालपाची। ओली कोथमीर घातली म्हणटकूच आनीक मातशें बरें खतखतोंक जाय आनी मागीर गॅस बंद करपाची। तुमचे कुल्ल्यांचे तोणाक रेडी जाल्लेले आसा। तुमी अशाच तरेन कुल्ल्यांचे तोणाक करून